देव बरो दीस दिवं तुमकां. बापाचे, पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवीन आमेन. जुआंवाचो 5 वोड 17-33. जेजून जुदेवांक म्हणलें, म्हजो बाप काम करीत आसा तसो हांवूय काम करीत आसां. ह्या पासत जुदेव ओदीकूच ताका जिवेशी मारूंक सोदताले, कारण तो न्हूच सोनवार मोडटालो, पूण देवाक आपलो बाप म्हणून आपणाकूच देवा सारको करतालो. जेजून तांकां म्हणलें, हांव तुमकां सोच सांगतां, आपणाचेच वस्तूंकी पुताच्यान कांयच करूंक जायना, पूण बाप करता म्हूण जें तो पळयता तेंच तो करूंक शकता. आनी जें बाप करता तेंच पुतूय करता, कारण बाप पुताचो मोग करता आनी आपूण करता तितलेंय पुताक दाखयता. आनी तुमी अजाप जावच्याक हाचेवून वोट कर्तुत्वां तो ताका दाखयतलो. जसो बाप मेल्ल्यांक उठयता आनी तांकां जिवीत दिता, तसोच पूत आपणाक जाय तांकां जिवीत दिता. कित्याक बाप कोणाचीच मनसुबी करिना, पूण जसो बापाक मान दिता तसोच पुताकूय सगल्यांनी मान दिवचो म्हूण. ताणें सगली मनसुबी पुताच्या हातान दिल्या. जो पुताक मानिना तो ताका धाडला त्या बापाक मानिना. हांव तुमकां सोच सांगतां, जो म्हजें उतर आयकता आनी म्हाका धाडला ताचेर विस्वास दवरता, ताचें सोवें सासणाचें जिवीत आसा. असल्याची आनीक मनसुबी ना, पूण तो मरणांतलो जिविताक उतरलो. हांव तुमकां सोच सांगतां, असलो वेळ येता, होच तो वेळ, की मेलोलीं देवाच्या पुताचो ताळो आयकतलीं, आनी जीं तो आयकून घेतीत तांकां जिवीत मेळटलें. कारण जशें बापाचें काशा जिवीत आपणाच्याच सोवें आसा, तशेंच बापान पुताचें जिवीत ताचें सोवें आसोशें केलां, आनी मनसुबी करची ताका पदवी दिल्या, कित्याक तो मनशाचो पूत. हाचे विशीं अजाप जावं नाकात. असलो वेळ पावत आयलो की समाधानी आसा ती सगलीं ताचो ताळो आयकून तांतलीं भायर सोडटलीं. जाणीं बरें केलां ती जिवीत भोगूंक, आनी जाणीं वायट केलां ती कास सोसूंक उठटलीं. म्हजेच पदवेन म्हज्यान कांयच करूंक जायना. जसो हांव आयकतां तसो हांव निर्णय घेतां, आनी म्हजो निर्णय नितीचो, कित्याक हांव म्हजी खुशी न्हय पूण म्हाका पाठयला ताची खुशी करूंक सोदतां. देवाचें उतर. देवाचो व्हड उपकार. नियाळ. आज जेजू सर्गीच्या बापा आनी आपणा मदें आसलो संबंद आमच्या मुखार दवरता. बाप सगल्यो वस्तू पुताक दाखोड करता, आनी पूत आपल्या बापायक मानवतलें करून बापाची खोशी पाळटा. आयचें शुभ वर्तमान आमकां जेजूच्या उतरांचेर पातयोन सर्गीच्या बापाचेर बावाट दवरूंक आपयता. बोरवाशाचें जिवीत जिवोंक सर्गीचें राज जोडूंक वावरुया. आमेन.